दर्शनां पयलें दर्शन तोळ सर्वेस्परा देवान म्हाका दर्शनांत दाखयलें तें हें एक तोळाचें बिरें दुसरें लुवणे उपरांत मुणगे राजाक दिवचे पिकावळीचे लुवणे उपरांत मोठ्या तोळाचें भिरें ताणें म्हाका दाखयलें. गांवांत हिरवें पांचवें आसलें तितलेंय तोळांनी खावन उडयलें. तेन्ना हांवें म्हळें, सर्वेस्परा देवा, बोगोस तुजे लागीं पोरातून मागतां. जाकोब इतलो ल्हान किरकोळ कसो म्हूण तो आनीक वाचतलो. तेन्ना सर्वेस्पोर मोवाळ्ळो. हें अशें घडचें ना म्हळें सर्वेस्परान. दुसरें दर्शन दुकोळ सर्वेस्परा देवान म्हाका दर्शनांत दाखयल्लें तें हें सर्वेस्परा देवान खास लावूंक एका जळत्या उज्याक उलो केलो. ह्या उज्यान खोल पाताळ खावन उडयलो आनी गांव गिरासूंक तो सुरू करतालो. तेन्ना हांवें म्हळें, सर्वेस्परा देवा, मातसो थांब न्हू. तुजे लागीं हात जोडून मागतां. जाकोब इतलो ल्हान किरकोळ कसो म्हूण तो आनीक वाचतलो. आनी सर्वेस्पोर मोवाळ्ळो. हें अशें घडचें ना म्हळें सर्वेस्पोर देवान. तिसरें दर्शन अळंबो ताणें म्हाका दर्शनांत दाखयलें तें हें आपल्या हातांत एक अळंबो घेवन सर्वेस्पोर एके वण्टी लागीं उबो आसलो. सर्वेस्पोरान म्हाका विचारलें, आमूस, कितें दिश्टी पडटा तुका? हांवें म्हणलें, एक अळंबो. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, पळय इस्रायल म्हजे पोरजे मदल्यान हांव एक अळंबो सोडटां. हांव आनीक तिचे अपराध बक्षिचो ना. इसाकाचे उंचले जागे पाड जातले आनी इस्रायलाच्या पवित्र इस्तानाचें निसंटन जातलें. आनी हातांत तलवार घेवन जेरोबोआमाच्या घराण्याचेर हांव आक्रमण करतलो. आमुसाचें प्रवादीपण आमाजिया आडावंक सोदता. तेन्ना आमाजियान बेतलाच्या यादनिकान जेरोबोआमाक इस्रायलाच्या राजाक असो एक निरोप धाडलो. इस्रायलाच्या घराण्या मदें आमूस तुजेर कळपला. तो सांगता तें देशाच्यान आनीक सोंसूंक जायना. कित्याक आमूस अशें सांगूंक भोंवता, जेरोबोआम तलवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वाशी जावन वेतलो. आनी आमोसाक आमाजियान अशें म्हळें, आरे भाकणारा, चल वच, जुदाच्या प्रांतान परतून वच. थंय तुजो दिसपट्टो गिराज जोड आनी थंय तुजें बाकीत कर. बेतेलांत आनीक बाकीत करूं नाका, कित्याक बेतेल राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमोसान आमाजियाक असो जबाब दिलो, हांव प्रवादी न्हय आसलों, न्हय म्हूण प्रवाद्यांचो पूत. हांव एक सादो मेंढरां राखणो आसलों आनी रुंबोड झाडांचो सांबाळ करतालों. पूण सर्वेस्परान म्हाका म्हजें हीण चोरयतालो थंयचो काडलो आनी म्हाका म्हळें, चल वच, इस्रायल म्हजे पोरजेक बाकीत कर. तर आतां सर्वेस्पराचें उतर आयक. तूं म्हणटाय, इस्रायला विरुद्ध बाकीत करूं नाका, इसाकाच्या घराण्याचेर आड कसलेंच नश्ट भांकूं नाका. बरें, तर आतां सर्वेस्पर सांगता तें हें, तुजी बायल शाराच्या रस्त्यांचेर एक शिंदोड बायल कशी भोंवतली, तुज्यो पूत धुवो तलवारीन पडटल्यो, तुज्या गांवचे सुतान मापून वांटे करतले आनी तूंच बश्टवल्ली जमनीर मरतलोय. आनी इस्रायल आपल्या देशांतावन पयस निर्वाशी
जावन वेतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.